तुमकां जिविताचें पुस्तक संवसारांत मेळचें ना. जिविताचें पुस्तक एकूच जावन आसा आनी तें म्हणजे पवित्र पुस्तक बायबल. मोगा बाबडनो, फाटल्या कार्यावळीन आमी पळयलें की सोलोमोनान कशे तरेन देवा लागीं जाणवाय मागली आनी देवान ती ताका कशे तरेन दिली. आनी जेन्ना ताणें सारको निर्णय घेतलो तेन्ना ताचें नांव सगळे सुवातेचेर जावंक पावलें, म्हणजे तो खूब फामाद जालो. मोगा बाबडनो, दाविदा भितर आनी सोलोमोना भितर खूब अंतर आसलें. सोलोमोनाक आमी शांतीचो राजा अशें म्हणूंक शकता आनी दाविदाक आमी झुजाचो राजा अशें म्हणूंक शकता. जरी सोलोमोनाच्या वेळार शांती आसली जाल्यार ती दाविदा वरवींच ताका फावो जाल्ली आसली, कारण दाविदान जायतीं झुजां केलीं आनी उपरांत इस्रायलाच्या विरुद्ध कोणेंच झूज करूंक नासलें, कारण इस्रायलाच्या विरुद्ध झूज करी सारको राजाच नासलो. त्याच पासत सोलोमोनाच्या राजान खूब शांती आसली आनी सोलोमोनान जेन्ना आपणाच्या हातान राज घेतलें तेन्ना सगळे सुवातेचेर ताका शांती फावो जाल्ली आसली. मोगा बाबडानो, आयज जर आमी स्वतंत्र आसात तर ते आमच्या कोडण्या वरवींय तर दोनया जेजूच्या व्हड कामा वरवीं, कारण ताणें तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत आपणाचो जीव दिल्लो आसा. सैतानाक ताणें आरयल्लो आसा आनी तुका आनी म्हाका ताणें जैतिवंत जिवीत जिवंक आदार केल्लो आसा. जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं आमकां शांतीचें जिवीत मेळटा. आतां आमी पयल्या राजाच्या 4थ्या आविसराच्यो पयल्यो 6 वळी पळोवया. हातूंत आमकां सोलोमोनाच्या कांय कारभारांची नांवां वाचूंक मेळटा आनी तातूंत कांय दाविदाचे नातूय आमकां पळोवंक मेळटा, म्हणजे सोलोमोनाचे पुतणये ते जावन आसले. 4थ्या आविसराची 7वी वळ आमी वाचूया. आनी सोलोमोनाचे सगळ्या इस्रायलाचेर 12 कारभारी आसले. ते राजाक आनी ताच्या घोराण्याक जेवण दिताले, म्हणजे तांकां ते जेवण सप्लाय करताले. सोलोमोनाचे हे 12 कारभारी इस्रायलाच्या 12 वंशांतल्यान ताणें विचून काडलेले आसले. राजा आनी ताचें घोराणें हांची गरज बागोवची जबाबदारी तांची जावन आसली. 20वी आनी 21वी वळीन जर आमी पळयलें तर आमकां अशें दिसून येता ताचें व्हडपण कितलें आसलें तें आमकां कळून येता. जुदा आनी इस्रायल खूब जावन आसले. ते सोमदिराचे देगेर आसलेल्या रेवेच्या कोणा इतले आसले आनी ते खावन पिवन एकदम बरे आसले. फरात न्हंयच्या सुवातेवेल्यान ते पॅलेस्टायन देशा पर्यंत तशेंच इजिप्ताच्या शिमेपर्यंत जी राजां आसलीं त्या सगळ्या राजांचेर सोलोमोन आपणाचो अधिकार चलयतालो. सोलोमोनाच्या सगळ्या जिवितांत ताणें तांचो कारभार सांबाळलो आसलो. खऱ्यांनीच हो काळ शांतीचो आनी समाधानाचो असो जावन आसलो. युद्धां म्हणजे झुजां सोंपलेलीं आसलीं आनी सगळ्या पासत सगळ्यो वस्तू भरपूर मेळटाल्यो. मोगा बाबडानो, क्रिस्ताच्या मुखार येवचें आसा त्या 1000 शांतीच्या वर्साची ही एक झलक जावन आसा. ह्या आविसरांत 25व्या वळीन आमकां वाचूंक मेळटा आनी सोलोमोनाच्या सगळ्या दिसांनी जुदा आनी इस्रायलाचे सगळो वंश खुशालकायेन आनी शांतीन आसले. दाखाच्या आनी अंजिराच्या झाडा खाला बियान आसतना ते रावताले. हो काळ
एकदम बरो काळ जावन आसलो, कारण कोण कोणाचें कांयच घेयनासलो. आयजयाच्या 57व्या आविसरांत आनी 21व्या वळीन अशें म्हटलेलें आसा, दुश्टांक शांती आसूची ना अशें म्हजो देव म्हणटा. पूण जेन्ना शांतीचो राजा ह्या संवसारांत येतलो तेन्नाच ह्या संवसाराचेर शांती उत्पन्न जातली. सोलोमनाच्या वेळार आमी पळयलें की सगळे सुवातेचेर शांती आसली. आयज जर आमी संवसारांत पळयलें तर आमकां शांती खंयच दिसना. आनी ज्या देशाक शांती ना तो देश चड काळ तसोच उरोंक शकना. ज्या गोराब्याक शांती ना तो गोराबो चड काळ पर्यंत चलोंक शकना. त्याच पासत आमकां शांतीची गरज आसा. संवसाराची शांती आमकां कित्याकूच उपकारना, तर आमकां दुनिया जेजू क्रिस्ताची शांती जाय. ताणें अशें म्हटलां, जसो संवसारांत दिता तशी शांती हांव तुमकां दिना, तर म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. मोगा भावणानो, खरेंच आयज आमकां सगल्यांक दुनिया जेजू क्रिस्ताची शांती फावो जावंक जाय, कारण तो शांतीचो खुवर जावन आसा. तर आतां मुखार आमी पळोवया. दाविदान सुमार 3000 मुंड्यो रचलेल्यो आसल्यो. तातूंतल्यो चडश्यो पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटात. सुमार 1005 गायनां ताणें बरयलीं. तो बरो गितां बरोवपी जावन आसलो. ताच्या गितांतलीं आमचे कडेन फकत सॉंग ऑफ सोलोमन हें पुस्तकूच आसा. तो झाडां विशीं बरो जाणवायेचो असो जावन आसलो. लाबानोनांतल्या झाडां संबंदी ते वणटीचेर जाल्ल्या ओजेब जिला विशीं ताणें बरयल्लें आसा. एजो हें खोडपाचेर जावपी एक ल्हान झाड जावन आसा. सोलोमनान जनावरांचेर तशेंच सुकण्यां संबंदीचेर बरयल्लें आमकां वाचूंक मेळटा. इतलेंच न्हय, तर फुलां, पाकोळीं, किडे आनी मासळी ह्या संबंदी ताणें बरयल्लें आसा. ताका खूब व्हड जाणवाय देवान दिल्ली आसली. ताणें ह्या सगळ्या संबंदी बरयलें. ह्या सगळ्या गजालींचो ताणें अभ्यास केल्लो आसलो. बारीकसाणेन पळयल्यार ताचे इतली जाणवाय त्या काळार आनी कोणाकूच नासली. आनी आयच्या ह्या काळार पर्यंत ताका देवान दिल्ली जाणवाय ही व्हड जावन आसली. आयज सुद्दां इतले जाणवायेचो कोण ना अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. सोलोमन आपणाचे जाणवायेक लागून संवसाराच्या सगळ्या वाठारांनी गाजूंक लागलो. ताचें नांव सगळे कडेन जालें आनी ताची जाणवाय आयकोचे पसत पयशिल्ल्या देशांतल्यान जायतो लोक येवंक लागलो. मुण्णेच्या पुस्तकांत आसलेल्यो कांय मुण्ण्यो आमचे कडेन आसात. ताणें बरयल्ल्यो सगळ्यो मुण्ण्यो संवसाराच्या ल्हान तशा व्हड मनशांक उपेगाच्यो अश्यो जावन आसात. सोलोमनान जरी त्यो बरयल्ल्यो असल्यो तरी देवाचो आत्मो त्या मुण्यांत आसा. देवाच्या आत्म्या वरवीं त्यो आमकां समजूंक शकतात. मोगा बाबुडानो, संवसारांत जायते तरेचीं पुस्तकां आसात आनी तीं अशें सांगतात की काजारी जिवीत कुशाल बरीत कशें जातलें, शांती कशी फावो जातली, जाणवायेचो व्यापार धंदो कसो वाडटलो. पूण खरें जिविताचें पुस्तक तुमकां त्या सुवातेचेर दिश्टी पडचें ना. तुमकां जिविताचें पुस्तक संवसारांत मेळचें ना. जिविताचें पुस्तक एकूच जावन आसा आनी तें म्हणजे पवित्र पुस्तक बायबल. जोआचें शुभ वर्तमान 14वो आविसोर आनी 6वे वळीन अशें बरयल्लें आसा, वाट सोद आनी जिवीत हांवूच जावन आसा. म्हज्या वरवीं आयल्या बगर कोणूच देवाच्या राज्यांत भितर सरचो ना. इतलेंच न्हय,
तर तो शांतीचो कुंवर जावन आसा. ताजी शांती तो आमकां दिता. आतां 5व्या आविसराकडेन आमी आमची नदर लावया. ह्या आविसरांत देवाच्या मंदिराचें बांदकाम हाजी खबर आमकां वाचूंक मेळटा. मंदिराच्या बांदकामा पासत सोलोमन सोराचो राजा हिराय हाजे कडेन उलोवणें करता. तशेंच सगळ्या इस्रायलांतल्यान 30,000 कामगार तो तयार करता. हें सगळें मंदीर बांदून हाडच्याक ताका 7 वर्सां लागलीं. पयले वळी प्रमाणे आतां आमी पळोवया. सोराचो राजा जें कितें करचो आसलो तें सोलोमना पासत न्हय, तर दाविदाच्या मोगा पासत तो करचो आसलो. सोलोमन ह्या सुवातेर म्हणटा की देवान म्हाका चारूय वाटेन शांती फाव केल्ली आसा. खरेंच मोगा भाव भयणांनो, देवान सोलोमनाक आपणाची शांती दिल्ली आसली. काळजांतली शांती फकत दोनी देवूच दिवंक शकता. दोनया जेजून लोकांक आमंत्रण केलें आनी म्हटलें, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात, ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. शांती जेजू क्रिस्तूस तुमकां दिवंक शकता. जर तुमकां ती आयजूच मेळूंक जाय जाल्यार ह्याच वेळार ती तुमकां मेळूंक शकता. तुमी मागणी करची चड गरज आसा. तुमचे पातकी जिवीत दुनिया जेजू क्रिस्ता मुखार तुमी उक्तें करूंक जाय. तेन्ना शांतीचो राजा तुमच्या काळजान येता. जेजू क्रिस्त तुमचो सोडवणदार म्हूण तुमी मानून घेयात. देवान सोलोमनाक सगळ्या लढायां पासून शांती दिली आनी ताकाच लागून सगळे वाटेन त्या काळार शांती आसली. 5वी ओळ. जरी दाविदान मंदिराच्या बांदकामाची सगळी तयारी करून दिल्ली तरी तो लढाय करणारो असल्या कारणाक लागून ताज्यान तें मंदीर बांदूंक जालें ना, कारण देवान ताका परवानगी दिवंक नासली. मोगा बाबडानो, सोलोमनान बांदलोले मंदिरा संबंदी जायत्या जाणांचें वेगळें मत आसा. तांचें मत जर आमी पळयलें तर तातूंत आमकां जायती जाणवाय मेळटा. कांय लोक म्हणटात की ताणें मंदीर बांदूंकूच नासलें, कारण त्या काळार लोक दोलींनी रावताले. पूण आमी इजिप्ताचो इतिहास जर पळयलो तर जायती 1000 वर्सां पयलीं ते लोक बरे सुदारलेले आसले. आयज मनीस हे वाटेन ते वाटेन शिपडलेले आसात, पूण त्या काळावेलो मनीस त्या सुवातेचेर रावून व्हड काम करतालो. आयच्या मनशां मदीं आनी त्या काळावेल्या मनशां मदीं बरोच बदल आसा. आयच्या मनशाक दिसता आपूण बरेंच कितें तरी केल्लें आसा, आपूण बरोच सुदारलेलो आसा, पूण तो आजुनूय काळखान आसा हें तो नकळो. कारण दोनया जेजूचो उजवाड ताका आजुनूय फावो जावंक ना. जेन्ना दोनया जेजूच्या उजवाडान जो कोण आसा ताकाच आमच्यांनी सुदारलेलो आसा अशें म्हणूं येता, कारण तो उजवाडांत आसा देखून. आयज मनशाच्या काळजान पातक लेपलेलें आसा आनी त्या पातकाक लागून ताका शांती ना. सगळे तरेच्या पातकान मनीस आयज बुडोवन गेल्लो आसा. पूण जो पर्यंत मनीस आपणाचें पातक दोनया जेजू क्रिस्ताच्या मुखार कबूल करिना तो पर्यंत ताका शांती आसचीच ना. आनी शांती ताका आसा अशें आमच्यांनी म्हणूं येना. रोमकारांक चीट 1 आविसर 21वी आनी 23वी वळ जर आमी वाचली तर आमकां अशें दिसून येता, देवाक वळखून सुद्दां देव म्हणून ताणी ताका वाखाणलो ना वो ताजे उपकार आठवूंक ना. ते जाणवाय नासलोले अशें जाल्ले आनी ताका बुद्धीच नासली. ताणी मंदिरां बांदलीं आनी मंदिरांनी सुकणीं, जनवरां
मनीस आनी सोरपडटात त्या सगळ्यांच्यो मुर्त्यो केल्यो आनी तातूंत दवरून तांची ते पुजा करूंक लागले. जोण एका जिवाक रावूंक ताणें घर बांदलें आनी तांची ताणें भोक्ती केली. ताणें तांचीं चित्रां आपणाच्या दोळ्यांनी हातांनी दापून दवरलीं. मोगा बाबण जिवंत आनी खरो देव आसतना तांणी हें व्हड पातक केल्लें आसलें. स्वर्ग देवाची व्हडवीक गायता. स्तोत्राच्या 19व्या आविसुराची पयली वळ तुमी वाचून पळयात. देवान सगळें आपणाचे मोहिमे पासत तयार केल्लें आसा. झाडां, फुलां, फळां, पर्वत, सुर्या, चंद्री, नखेत्रां, उदकां आनी उदकान आसलोली तरेकवार मासळी. हें सगळें देवाचीच रोसना जावन आसा आनी ती ताका बसता वाखाणटा. पूण मनीसूच देवा पासून पयस जाल्लो आसा. देव म्हणून मनशांनी आपणाच्या हाताच्या कामाची पुजा केली आसा. दोळे आसून ताणें देवाक पळयलो ना. कान आसून ताणें देवाची उतरां आयकलीं ना. तोंड आसून ताणें देवाची वाखाणणी केली ना. जाणवाय आनी शिकोप आसून ताणें देवाचें उतर वाचलें ना. असल्या मनशाची परिस्थिती कशी जातली तें देवूच जाणा. आयज देवाचे जाणवायेंत आमी चलोंक जाय. जिवंत आनी खऱ्या देवाचो आमी सोद करूंक जाय. सुटकेच्या 20व्या आविसुरांत 3 ते 6 वळींनी आमकां देवान व्हड कायदो घालून दिल्लो आसा. तो आयज सुद्दां आमकां लागू पडटा. तर पळोवया तातूंत ताणें आमकां कितें करूंक सांगलां. म्हज्या शिवाय तुका वेगळे देव आसूचे न्हय. तुज्या पासत कातयल्ली मुर्ती करूं नाका. तर मळबार आनी सोकला पृथ्वीचेर आनी उदकान आसलेल्या कोणाचीच तूं पुजा करची न्हय म्हणजे नमस्कार तूं करूं नाका व तांची सेवा चाकरी करूं नाका. कित्याक हांव तुजो यहोवा देव जावन आसा. जे म्हजो द्वेस करतात तांच्या 3ऱ्या-4थ्या पिळगेची हांव न्हीद करतलों आनी जे म्हजेर मोग करतात आनी म्हज्यो आज्ञा पाळटात तांच्या 1000 पिळग्यांचेर हांव आशिर्वाद घालतलों. इतिहासाच्या 2ऱ्या पुस्तकांत अशें बरयलां. तें पळोवन जर तुमी समजशात की देवाक रावच्या पासो सोलोमोनान मंदीर बांदलेलें आसलें जाल्यार तें तुमचें म्हणणें चुकीचें जावन पावलें आनी तें म्हणणें तुमचें सारकें जावचें ना. हें मंदीर मनशाक देवा कडेन वचपाक ताका यत्न करच्याक बांदलेलें आसलें. देवाक रावचें बसत न्हय. स्वर्गाचो आनी संवसाराचो दोनी त्या मंदिरांत रावूंक शकना. पूण देवा कडेन वयच्या बसत ती एक मनशाक वाट जावन आसली. त्या सुवातेचेर मनशान एकठांय जावंक जाय आसलें. ह्या सुवातेर पावलो कोरिंथकारांक बरयता. पयल्या कोरिंथकारांची चीट 3ऱ्या आविसुरांत 16वे आनी 17वे वळीन तुमी देवाचें मंदीर जावन आसा. तुमच्या भितर देवाचो आत्मो रावता. हें तुमकां खबर ना? जर कोण देवाच्या मंदिराचो नाश करीत तर देव तांचो नाश करतलो. जेन्ना तुमी तुमच्या पातकाचें बोगसणें मागून जेजू क्रिस्ताक तुमचो सोडवंडार म्हूण मानून घेतात तेन्नाच देवाचो आत्मो तुमच्या काळजान भितर सरता. त्याच पासत तुमचें काळीज आनी तुमचें अंतस्करण दोनयाच्या पासत तुमी सदांच नितळ आनी शुद्ध दवरूंक जाय. तर मोगा बाबणांनो, खरेंच आयच्या देवाच्या उतरा उद्देशी देवान आमकां आशिर्वादान भरलें अशें हांव समजतां. आमचें आत्मीक जिवीत देवान वाडयलें अशें हांव समजतां. तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.